एक दीस असेंब्ली सेशनाचो फार्स घडून आज 2 दीस जाले. 27 तारखेक एक दिसाचें असेंब्ली सेशन गोंय सरकारान घेतलें. ज्या असेंब्ली सेशनाक बजेट पास जालें, डिमांड्स पास जाले, बिलां पास जालीं आनी खंयच डिस्कशन नाशिल्लें. आमकां पयलीं ओपोजिशन आमदारांक नेम करून आमकां हावजांतल्यान भायर काडले. आतां 2 दीस हें सेशन जावन मिडियाची आनी सिवील सोसायटीची प्रतिक्रिया आयकून आतां म्हाका दिसलां की आमी रिएक्ट करपाची गरज आहा. पयलें म्हणल्यार काल बीजेपीच्या स्पोक्समॅनांनी अशें एक चार्ज केली की ओपोजिशन हॅड एग्रीड फॉर अ 1 डे सेशन. मागीर आनी बोवाळ करपाची कितें गरज काय ना. पयलें म्हणल्यार बीजेपीच्या स्पोक्समॅनांक कळूंक जाय आनी तांणी याद दवरूंक जाय की जो नाझी तो गोबल्स म्हणून आसलो तो म्हणटालो की रिपीट अ लाय 100 टायम्स इट बिकम्स अ ट्रूथ. पूण तेन्ना इंटरनेट नाशिल्लें. आज इंटरनेट आहा, आज ट्विटर म्हणटा तें आसा, आज यूट्यूब आहा. 3 तारखेक ऑल पार्टी मिटींग जावन हांवें एक मिडियाक ब्रिफींग दिल्लें भायरूच असेंब्ली कॉम्प्लेक्साच्या भायर. म्हज्या फाटल्यान बाब सुदीन ढवळीकरूय दिसताले आनी हांवें थंय क्लियर सांगिल्लें की सरकाराचो प्रस्ताव असो आशिल्लो की एक दिसाचें सेशन घेवया, 3 आठवड्याचें कमी करून एक दिसाचें सेशन घेवया आनी ह्या एक दिसाच्या सेशनान तांकां बजेटूय पास करूंक जाय. आमी हें न्हयकारलें. वी डीड नॉट एक्सेप्ट to clearing the budget in a 1 day session. We said we will allow a 1 day session on the condition that you take a vote on account for 4 months and then come with a budget which will be reset. Budget पयलीं केन्ना केल्लें? ही कोविड-19 पॅन्डेमीक येवचे पयलीं बजेट केल्लें. तेंच बजेट आतां पास करून कितें फायदो? कित्याक सरकारानूच ऑस्टेरिटी मेजर्स हाडिल्ले आहा. सरकारानूच असो निर्धार केला की आमी आतां पयशे फक्त कोविड सिच्युएशनाचेर चड मोडूंक जाय. तें सारकें आहा. अशें आसा जाल्यार तें बजेट चेंज करचें पडलें ना, रिसेट करचें पडलें ना बजेट. वॉट इज अ बिग थिंग अबाउट गोवा बजेट? All the economies of the world are getting reset because of this pandemic. So it's not a big deal. So we said you reset the budget, take a vote on account. Vote on account केन्ना गरज पडटा. कित्याक गरज पडटा? कित्याक ना जाल्यार गव्हर्मेंटाचो लॉकडावन जाता. युएसाक बी जाल्लें आहा. बजेट पास जावपाक जाय. आय एग्री विथ द चीफ मिनिस्टर. बजेट पास जावंक जाय म्हणून घेतलें, पूण बजेट आमी पास करचे ना. आमी सांगलें ताका वोट ऑन अकाउंट. आनी म्हजे पार्टीचो आनी म्हजो डिमांड आशिल्लो की आमी व्हर्च्युअल असेंब्ली सेशन करची. कित्याक जायना काय म्हणून. पूण त्या टायमार तांकां थंय तांणी सांगलें की व्हर्च्युअल असेंब्ली सेशन करपाक आमची तयारी तितली ना म्हणून. म्हणटकच खंयच ओपोजिशनान एक दीस सेशनान बिलां, बजेट, डिमांड सगळे पास करपाक एग्री जावंकूच नाशिल्ले. हें एक जालें. सो बीजेपीचे स्पोक्समॅन जे थंय नाशिल्लेच, जांकां कांय खबरूच ना, जांकां शिकोवन धाडल्या अशें उलयात म्हणून आनी सगळ्या कडेन फटी मारा आनी गोंयकारांच्या कानान घालात म्हणून, हे आतां आपलो एक नवो प्रयोग करतात. पयलीं तांकां कळूंक जाय आमी जें कितें उलयलां 3 तारखेक तें म्हज्या ट्विटर अकाउंटाचेर आसा. तें इरेज करूंक चान्स मेळना कोणाकच. सो एक क्लॅरिटी हाजेर पयलीं गोंयचे जनतेक मेळपाक जाय की ओपोजिशनान खंयच एक दिसाच्या सेशनान सगळ्यो सिक्सरी मारून आनी जें कितें केलां तें करपाक आमी खंयच तांच्या प्रस्तावाक एक्सेप्ट आमी करूंक नाशिल्ले. आमी न्हयकारलेलो हो प्रस्ताव. हें पयलें जालें. आतां दुसरो इशू कितें येता की ते म्हणटात की एक दिसाचें सेशन, मुख्यमंत्र्यान म्हणलें एक दिसाचें सेशन आपल्याक करचें पडलें. कित्याक हें जर सेशन करना जाल्यार बजेट पास जायना. बजेट पास जायना जाल्यार कोवीड हॉस्पिटल आनी कोवीड रिस्पॉन्स जो मेकॅनिझम आहा
ताजे खातीर आपल्याक पयशे मेळना. म्हाका एक प्रश्न आहा मुख्यमंत्र्याक, बजेट जे तुवें पास केल्लें तातूंत कोवीड आनी हे पॅन्डेमिकाक प्रोविजन केल्लें, कित्याक तेन्ना कोवीड म्हणटा कितें तें ताका खबर नाशिल्लें. ताजो पूर्ण फोकस आशिल्लो तेन्ना जिल्हा परिशदेच्या इलेक्शनाचेर, आनी तेन्ना ही पॅन्डेमिक तशी जगानूय सामकी स्प्रेड जावंक नाशिल्ली. सो कोवीड रिस्पॉन्सा खातीर बजेट पास करपाची गरज आसता हें फट, कित्याक त्या बजेटान प्रोविजन पॅन्डेमिका खातीर करूंकूच नाशिल्लें. ही दुसरी गोष्ट. तिसरें म्हणल्यार सिव्हिल सोसायटी आनी थोडे आमचे एडिटर, जांणी एडिटोरियलां बरयल्या, मिडिया, जांकां दिसता की ओपोजिशनान थंय बोवाळ करून भायर येवंक जाय नाशिल्लें, आमी भितर रावन डिस्कशन करूंक जाय आशिल्लें. हें ओपोजिशनान कशें करूंक शकताले आमी? पॉयंट्स ऑन द एजेंडा पयलें आशिल्लें नॅशनल एंथम, दुसरें जालें क्वेश्चन आवर, तिसरो आशिल्लो लेजिस्लेटिव्ह अफेअर्स मिनिस्टर बाब मोविन गुदिन एक प्रस्ताव सदनांत फुडें हाडटलो, जातूंत सगळे रूल सस्पेंड जातले, जातूंत डिमांड्स पास जातले विदाउट कट मोशन्स. कट मोशन म्हळ्यार कितें? कट मोशन म्हणजे ओपोजिशनाचे ओपोज डिमांड्स करपाचो एक मेकॅनिझम, जातूंत आमी उलोवंक शकतात की बाबा हे डिमांड्स तुमी घाल्यात ते आमी एक्सेप्ट करना, कित्याक तातूंत अश्यो अश्यो चुक्यो आहा. हें सांगपाचें कट मोशनाच भायर काडिल्लीं त्या दिसा, आनी तो तांणी बुलडोज करून सस्पेंडींग द रूल्स म्हणटा ते पास करताले. तेन्ना आमी उबे रावले आनी आमी म्हणलें की हें आमचें जें आमी एडजर्नमेंट मोशन मूव केल्लें तें तुमी डिस्कस करा पयलीं. आनी एडजर्नमेंट मोशन कित्याचेर आशिल्लें? एक स्पेसिफीक पॉयंटाचेर आशिल्लें, कोवीड पॅन्डेमिकाचेर. सो आमी जर थंय राविल्ले जाल्यार डिस्कशन करूंक आमकां मेळटलें म्हण तें फट खबर. सो पयलें म्हणटा तें आमचे मिडियाक आनी सिव्हील सोसायटीक हो सरकार कितें म्हणटा तेंच पयलीं समजूंक ना. हो सरकार ऑटोक्रेटीक सरकार, हो सरकार डेमोक्रेसीक मानीत ना. हो सरकार इज मोर अबाउट मॉनोलॉग्स, म्हळ्यार आपलें भाशण, आपलो स्टेटमेंट दिवप, डिस्कशन आनी डिबेट मान नाशिल्लो हो सरकार. हें पयलें सिव्हील सोसायटीक आनी मिडियाक समजूंक जाय की तांचें जें हें बेजिकली आमी जें हावजान रावंक जाय म्हणटा तें नोशन तांचें आहा, दीस वॉज मिसकन्सिव्ड बिकॉज दे डू नॉट नो द फॅक्ट्स or they have got the facts wrong and they don't know this government, because this government does not believe in democracy, it is for autocracy. What does the government do? When you raise a point, even during question hour, what did you see? For online education, I raised a point very strongly. What did the government say? Government tried to shout me down. Chief Minister raag aayego. So this is a government that either tries to shout you down or files an FIR on you. So it is what you call scare and smear tactics. पूण हे सरकाराक कळपाक जाय की आमी बी, आमकांय बी एक्सपिरियन्स आहा, आनी आमी कालचे पयचे न्ही की आमी तुमचे हे धमक्यांक भितले आनी ओगी रावतले. आज गोंयांत सिच्युएशन अशें आहा की मुख्यमंत्री आन्सर करतना पसून एसेंब्लीन जेन्ना ऑनलायनाक ताणें हांवें ताका प्रश्न घालो की तुवें गोर गरीब जनतेक तुवें टॅब्स जे पयलींची जी स्कीम आशिल्ली त्या स्किमीचेर तुवें टॅब्स सप्लाय करचे म्हण, नाल्यार आमचे स्मार्टफोन सप्लाय करचे म्हण. तेन्ना ताणें कितें म्हणलें की ते स्किमीचेरूच कंप्लेंट्स आहा आनी एक सर्वे चालू आहा, आनी सर्वेचो रिपोर्ट येतकर आपूण एक्सेप्ट करपाक तयार आहा परती ही स्कीम स्टार्ट करपाक. सायबर एज म्हणटा ती स्कीम. पूण केन्ना स्टार्ट करपाक तयार आहा? पोस्ट कोवीड म्हणून. अरे पोस्ट कोवीड कोणाक जाय ती? इश्यू येता कोविडाच्या टायमार. गोर गरीब जनतेक टॅब्स मेळपाक आनीक हे आमचे स्मार्टफोन मेळूंक आनी तांचे कडेन तांचे कडेन ना.
म्हणून आम्ही म्हणटा की सरकारान तांकां सप्लाय करचे फॉर टू फॅसिलिटेट ऑनलायन एज्युकेशन. हाजेरूच कळटा की सरकार मिसडायरेक्टेड आहा आणि सरकाराचे प्रायोरिटीज मिसप्लेस्ड आहा. सरकार पोस्ट कोविड सिच्युएशनाचेर उलयता. जेन्ना गोंयांत आज स्पायक चालू आहा, कम्युनिटी ट्रान्समिशन गोंयांत चालू आहा, जीएमसीन वॉक इन पेशंट जातात जे टेस्ट जातात मागीर दुसऱ्या खंयच्या तरी वॉर्डान जातात आनी मागीर टेस्ट जाता ते कोविड म्हणून. हे म्हाका तांच्याच अधिकाऱ्यांनी सांगिल्लें आहा. हे आयचे अशें सिच्युएशन गोंयांत आहा की गोवा हॅज बीन मेड अनसेफ बाय दीस चीफ मिनिस्टर. आनी तेन्ना तो उलयता पोस्ट कोविड सिच्युएशनाचेर. ताजे खंयचे इश्यू पळय, बजेट पास जातकर तो मडगांवां आयलो. आमकां दिसलें तो वतलो खंय, ईएसआय हॉस्पिटलांत वतलो. कित्याक ईएसआय हॉस्पिटलांत बिकट परिस्थिती जी आसा ती बिकट परिस्थिती पळोवपाक हो वतलो काय म्हणून आमकां दिशिल्लें. हो गेलो नवे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत. अरे नवे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत वचून कितें करता तूं? ते कोविड हॉस्पिटल करता, तेंय तूं कोविड हॉस्पिटल करना. आनी उलयता कितें की पोस्ट कोविड हे हॉस्पिटल आमी अशें करतले तशें करतले. सो गव्हर्नमेंटाच्यो प्रायोरिटीज मिसप्लेस्ड आहा. So this is a case of misplaced priorities by a misdirected leadership which has got into the seat by a mishap situation. Basically, the accidental chief minister is leading Goa towards a disaster. आज मुख्यमंत्री कोविडाच्या टायमार कितें उलयता की कोविड हॉस्पिटलांत आमी 5 स्टार फॅसिलिटी दिवंक शकता म्हणून. आमी 5 स्टार फॅसिलिटीचे कोण उलयत ना. आम्ही उलयतात बेसिक फॅसिलिटीज. बेसिक जे पेशंटाक जी डिसन्सी हॉस्पिटलांत आसपाक जाय ती मागतात आमी. आनी ती ते दिवंक शकना. कित्याक दिवंक शकना? आनी कोणाच्या अंडर येता ते सगळे जे बेसिकली फूड सप्लाय ऑफ फूड, हाऊसकीपिंग, हे सगळे ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन म्हणटा ते पळयता, जो सीएम ताचो बॉस आहा. आणि हे सगळे डिझास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर येता, हेल्थ मिनिस्ट्रीच्या अंडर येना. हांव विश्वजिताक प्रोटेक्ट करना. हांव एकूच सांगूंक सोदतां की मुख्यमंत्री कंट्रोल करता ती फॅसिलिटी एक सामान्य मनशाक रावपाची स्थितीन ना. हॉस्पिटल जे दिसत ना तो गोठो कसो जाल्लो आहा. आनी मुख्यमंत्री 5 स्टार फॅसिलिटीचे उलयता. सो कितें करूंक सोदता हो? थंय जाल्लें कितें आहा? एक टायम असो आशिल्लो की आमी म्हणटाले की ब्युरोक्रेसीच्या हातांत डिसिजनां दिवची. एससीसी म्हणटा ते चीफ सेक्रेटरीच्या हातांत पावर दिवची. कित्याक हे आयएएस ऑफिसर हे कितें करतले काय म्हणून दिशिल्लें. पूण आज तशें जावंक ना न्ही. आज एक गँग ऑफ 4 जाल्ले आहा. हांगा एक मडगांव एक दोतोर आहा ती, आनी तिजे वयर हेल्थ सेक्रेटरी, तिजे वयर चीफ सेक्रेटरी, आनी ताजे वयर द बिग बॉस चीफ मिनिस्टर. ही गँग ऑफ 4 जी आहा आनी आमचो गोंयचो कोविड रिस्पॉन्स मॅस केल्लो आहा. This gang of 4 has messed up the COVID response in Goa. आनीक म्हाका अशें दिसता की आतां टायम आयिल्लो आहा की सरकारांनी एक एक्सपर्ट टीम हाडपाची गरज आहा. एक्सपर्ट टीमीचे शिवाय हें जावचेंच ना. द एक्सपर्ट टीम हॅज टू कम एंड टेक चार्ज ऑफ द सिच्युएशन instead of the bureaucrats and the government appointed doctors. आज चडांत चड एक कोविड केअर सेंटरांनी आयुर्वेद दोतोर आहात. आनी म्हाका दिसता गोंयांत खुबशे अशे मेडिकल एक्सपर्ट्स आहात जे हू कॅन गायड द कोविड रिस्पॉन्स. आनी सरकार जे आतां करता, सरकार लोकांक ब्लेम करूंक सोदता. मुख्यमंत्री कांय ना जाल्यार लोकांचेर ब्लेम घालता. टेस्ट करूंक जाय म्हणटा. अरे टेस्ट खंयचे? तुजो बॅकलॉग आहा 6,500 जालो बॅकलॉग. उलयता कितें तूं टेस्टिंगाचेर? पयलीं तो बॅकलॉग कर कंप्लीट. एंटीजन टेस्टिंग कर कंटेनमेंट एरियांनी. ते आरटीपीसीआर टेस्ट जायना जाल्यार. आनी आय वाज टेलिंग द गव्हर्नमेंट, स्टॉप पुटिंग अ स्पीन टू द नंबर्स अँड स्टॉप पॉलिटिसायझिंग द कोविड रिस्पॉन्स. हांव मागतां गव्हर्नमेंटा कडेन, सगळे पॉलिटिकल पार्टी, काल आम आदमी पार्टीन आपलो आप मॉडेल तुमकां दिल्लो आहा. एक सेपरेट डील करूं नाकात. सगळ्यांक आपयात एक कडेन
टेक ऑल पॉलिटिकल पार्टीज ऑन बोर्ड. हे हांवें पयलीं फेब्रुवारीन सांगिल्लें तांकां, मार्चान सांगिल्लें. परते हांव तांकां तेंच सांगता. आनी जर तुमी घेनात जाल्यार तुमची सिन्सियरिटी हाजेर कितें ती कळटली. सगळे आपूण डिसिजनां घेवंक सोदतात. कित्याक घेवंक सोदतात? सगळ्या कडेन रॅकेटां चल्ल्या. एक लेबर गेट म्हणटा तें एक्सपोज जाल्लें आहा आनी कितल्योच गेटी भायर येवपाच्यो आहा. ताजे मागीर क्वॉरंटायन गेट आयली. क्वॉरंटायन टुरिझम चालू आहा. थोडे जाण एंडोर्स करप, तांचे कडच्यान पयशे खावप आनी थोड्याच दिसांनी आमी ते एक्सपोज करपाचे आहा. सगळें येतलें. पूण सगळ्यांक जर तुमी बरोबर घेनात आनी हो एक without politicizing the COVID response, if you do not take everybody on board, it will very clearly be seen where your sincerity is. Only focus of the government should be on the COVID response. आणि हांव मागता सरकारा कडेन जे कितें शो करतात पळय, हांवें आयकलां की मुख्यमंत्र्याक लागीं आशिल्ले लोक कोण, ताजे कोण स्टाफ बीफ ह्या दिसांनी मास्क घालतात म्हणून. मास्क कितें भिवपाची गरज ना म्हळ्यार 37 गोंयकार जे कोण मेल्यात तांची तुमी फकाणां करूंक उठल्या, तांची फॅमिलीची फकाणां करतात तुमी. ते मेल्याचे उगीच भिवपाची गरज ना म्हणून कितें तें? हें भिवपाची गरज ना म्हणटा तें वॅक्सिन आनी गोंयकारांक दिवं नाकात. आनी गोंयकारांक हें भिवपाची गरज ना म्हणटा तें वॅक्सिन चलचें ना. तुमी हो मास्क घालून जो तुमचो डिझास्ट्रस रिस्पॉन्स आहा कोविडाक, तो मास्क करूंक तुमी शकचे ना. I'm only trying to tell the BJP that today आमची पॉझिटिव्हिटी रेट म्हणटा ती 10% जाल्ली आहा. म्हळ्यार 100 लोकांक जर टेस्ट केले जाल्यार 10 लोक पॉझिटिव्ह मेळटात. ICMRन स्टेट केल्लें आहा की इट शूड बी लेस दॅन 5%. हाचो अर्थ कितें? टेस्टिंग वाडूंक जाय. टेस्टिंग जर वाडूंक जाय जाल्यार तुवें एक्स्ट्रा फंड्स सगळे दुसऱ्या डिपार्टमेंटाचे फंड्स हेल्थ डिपार्टमेंटाक डायवर्ट करात आनी टेस्टिंग वाडयात. थंय बी तुमी आनी कमिशनाक रावूं नाकात. ही कमिशनां खावन खावन तुमी गोंयांक न्हिदयतले. आनी हांव सरकारा कडेन मागता, सगळ्यांक घेवन जर तुमी हो रिस्पॉन्स करना, सगळ्यांक घेवन जर तुमी हो रिस्पॉन्स दाखोवंक शकनात जाल्यार तुमची सिन्सियरिटी एक्सपोज जातली. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की बीजेपीचो भिवपाची गरज ना म्हणटा तो मास्क will not help to mask the disastrous COVID response and the murder of democracy in Goa by the Pramod Sawant government. Thank you.